तर आमचे मुखार फातर आसा ए अरे मागू माझे उदवडेले अरे भाई क्या रे पानी भिगा दिया हमको सॉरी बाय सो जश काय म्हणलें की आमगे नेक्स्ट ब्लॉग कोला बिचार उरतलो सर हिंगच्यान कोला बी सारकी 1 किलोमीटर आसा सो आनी हिंगच्यान सो हेज मुखार पुराय ऑफ रोडिंग करीत वचपाचें आमगे बायकान तर आमची बायक आसा एविटर तर पळोवया पुराय एविटर आज वायट आसा मे बी पुराय तांबडी जावपाक शकता कारण मुखार पुराय रेड माती आसा आनी पुराय गाडी साम रेड जावपाचे चान्सीस खूब आसा रोड जशें की तुमी पळोवपाक शकता आमगे एक गाडी पुराय जंपींग करपाक जाता मदीं मदीं मातशें स्लोप आसा मदीं पाड रोड आसा 4 व्हिलर कदा येवपा न्हू पुराय 2 व्हिलरान जाल्यार बेस्ट येवपा मेळटा पण तूं 4 व्हिलर काबार रावपाची गाडी हेन कशी उडता रे गाडी तू वर घालीत गेला तर आमी ऑफ रोडिंग करीत येयले आसा कोला बिचा मातशें वयर आहे असं तुमकां व्यू पळोवपाक मेळटा जो व्यू आसा पळय हिंगच्यान तो पुराय फातरा कडेंतल्यान जो ह्या सायडीक मातशें काब दे रामा मातशें दिसता ज्या कडेन आमी लास्ट टायम गेले ते गाडी आमगे विटर ह्या सायडीक पार्क केली आसा तर आमकां सगळ्या बिचार वचपा खातीर स्टेप्स चडून सकयल वचपा पडटलें आतां स्टेप्साचो सिनेमॅटीक शॉट दिता स्टेप्स कवर केले आहाय आनी तुमचे मुखार व्यू आसा बिचाच्या लेफ्ट वायटीच्यान सगळी फातर आसाय आनी सद्या आतां मातशी हो सायड मातशी वयर मारून आसाय ताका लागून उदक मातशें वयर आसा आनी ह्या सायडीन मात कायाकींग करतले सो जून म्हयनो चलता न्हू सो दॅट्स वाय वेदर फाटल्यासान बरो येता क्लाउड्स बरे येयले आसाय पळोवपाक शकता की कितले लोक आसाय ते तर काणकोण सान मेन काणकोण सान और पाळोळ्या 4 रस्त्या सान कोला बीच अराउंड 12 किलोमीटर आसा सो आनी काणकोणाचे फेमस कायाकींग स्पॉट म्हणजे म्हणल्यार कायाकींग ज्या कडेन तुमी करपाक शकता ते म्हणजे कोला बीच आणि आमची पेदल आमकां मेळ्ळे आसा इतले डिस्टन्स उरूं जाय इतले नरे वंश इतले आनी इतले डिस्टन्स उरूं जाय तेकपा जायना जशें की तुमी पळोवपाक शकता खूब जाण आसाय आनी आमी केन्ना ठोकपाक शकताय ओय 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 हे सगळी बिगनर कायाक करपी आमकां तर मातशें कळटा हे सगळी बिगनर कायाक करपी तेमकां चड करनाय न्हू कायाकींग आमी बोटींगे वयताय आमी केन्ना केन्ना बोट चलयताय म्हण आमकां चड कळटा तेंकां कळना तें सद्या आमकां 2-3 कडेन ठोकलो आसा कायाकींग करता तेन्ना कोणा कळना कायाक करपाक चलोवपाक थिंगा आनी वचपाना मुखार ती म्हाका कितले ठोकताय कोणा खबर वॉश ब्रेक मार तेंकां कथाय बांद पळय तुका सांगलें हे कथाय बांद मारो भाई मारो ऐसे ही ठोकेंगे बस ठोकने का काम कर रहे हैं हम एक काम करा तुम्ही आम्ही तुमचा व्हिडिओ काढतो तुम्ही जा मोबाईल नंतर घ्या तुम्ही व्हिडिओ नाही काढायचा मी व्हिडिओ काढतो आपला व्लॉग साठी काढतो सध्या आमचे पण ठोकन दवरले आसा आमी आमची कायाक आणि आमगे मातशी व्हिडिओ गिडी कितें काडपा आहले पण करा मिस्टर एक तुम्ही पण येणार तर एकट्या सबस्क्रायबर म्हणले आसा आमी अशे सगळे सबस्क्रायब कर म्हणल्यार 1000 सबस्क्रायबर जातले ओके सो आता आमी ऑलमोस्ट एंड पावले आसाय तर हिंगचे आमगे कायाकींग करून आमी कायाकींग करत येयले आसा हिंग सोंपता
तर हांव कायाकांतल्यान देवलो आसा जशें की तुमी पळोवपाक शकता आनी हे पुराय शॅलो वॉटर भिवपाची गरज ना तुमी बुडपाक शकनाय सो सगळें थिंगच्यान कायाकींग करीत लास्ट म्हणल्यार हिंगा येता मागीर थिंगच्यान टर्न घेवन वयताय आवय मुखार पळया युद्ध दिता आमकां ठोकून जाला बरें वाश आराम से डायरेक्शन चेंज होता जा रहा है हमारा अरे अनेक आमचे मुखार जात्रा हय टोकले तर आमचे मुखार फातर आसा अरे बागू माझे उदक उडेले अरे भाई क्या रे पानी भिगा दिया हमको सॉरी बाय कायाक ठोकताय कोण भिजयताय कोण उडयताय मोर आले बट आले आंबी नाही रे ट्रैफिक जाम हो गया भाई सर फोड़ने का इरादा है भाई हम व्लॉग बना रहे हैं सबको पता चलेगा आपने सर फोड़ा ओके सो हम कायाक करून येयले आसा ह्या साइडीन कोण कोर इतले फास्ट चलयले की आम जाम जाले कायाक चलयतना सावधान रहिए सतर्क रहिए कारण कायाक ठोकीत रावताय उदक मारीत रावताय चालू उडता चल मजा येयली आमी कायाकींग करून खूब एन्जॉय केले आसा जर तुमकां आमी एन्जॉय करपाक जाय जाल्यार हांव एक नंबर दिता सो तुमकां कायाकींग करपाक कॉन्टॅक्ट करपाक शकताय सो मागे ब्लॉग पळयन येयले म्हणल्यार सो मे बी ते तुमकां डिस्काउंट दितले सो यस आपको खींच के लेके जाएगा आपने पेंट भी पहना है तर कोलाब बिचाचो ब्लॉग इतलो आसलो जर मजा येईल जाल्यार लायक शेअर कमेंट सो नेक्स्ट ब्लॉग मे बी आमगेलो आगोंद बीच उरतलो लेट्स सी